कोण होतं पहिले उले उले स्टार्ट हांव सचिन घेतल्यार आमी म्हापसा म्हणजे आमचो उसापकाराचो मांड आहा पळय थंयसर आहा आनी सांगचें म्हणल्यार कितें काल हांगासर उदीक येवन आख्खो रस्त्यार उदीक येवन हांगासर लोकांच्या घरांनी मांडांनी उदीक गेलें आनी अशें उदीक येयलें फ्लो येयलो की अक्षरशः भितर आमच्या दर्याचो बी व्हडलो कसो तसो फ्लो येयलो हांगासर आनी पळोवण्या सारकें सामकें भयानक जाल्ली स्थिती हांगासर लोकांच्या आख्ख्या घरांनी बी उदीक आनी थंयसर एक बायकवालो तो बाबडो व्हांवून गेलो म्हणजे तेजें नशीब बरें आमच्या सातेरीन आनी हांगा घाटेश्वरान ताका वाचयलो कित्याक नाल्यार तो अक्षरशः गेल्लो न्ही कोणाक काय थांब पता कळचो नासलो की बाबा खंयचो भुरगो कितें आसा तो गाडी सुद्दां तेजी सातवाक थंयसर तो शिरतालो आनी तेज्या वांगडा आनी 2-3 गाडयो अश्यो बँड जाल्ल्यो की व्हांवून वयपाचे स्थितीर आसल्यो ते हांव हेका म्हाका एकूच सांगचें पडटा की हे प्रशासन आसा आमची म्युन्सिपाल्टी आसा चेअरपर्सन आसा आमचो आमदार आसा तेंच्यांनी हेजेर तोडगो कितें काडलेलो पावस येतलो म्हणून पयलीं सांगला आनी आतां ऑलमोस्ट मे म्हयनो सोंपात येयलो आनी पयलीं कशें आसलें पयलीं मे म्हयन्या पयलीं सगळे खोल्यो बिल्यो रेडी आसताल्यो पण हेंचें कशें जालां हेंचें कोण बुडलो कोण मेलो की मागीर ही खोरी बिरी घेवन येता ही परिस्थिती आमची म्युन्सिपाल्टीच्या आनी हेका जबाबदार म्हणटात हांव म्युन्सिपाल्टी आनी आमचो आमदार कित्याक सांग आतां तो पळोवंक येता हेज्या पयलीं केन्नाच तो रस्त्यार देंवोंक ना आनी तोय बी कसो आमी आतां काल आमचे लोक भिजत जाल्ले हेका छत्री बित्री धरून म्हणजे आमी कोण आनी हो कोण आमी तुका निवडून हाडला तुवें तसो येवंक जाय हांव म्हणिना पण तुवें येवंक जाय न्ही ग्रावंड रुटार येवंक जाय तुमी म्युन्सिपाल्टीन तुमी AC कॅबिनान बसतात AC गाडयांनी भोंवतात आनी हांगासर कितें जालें की कोणा आमी रस्त्यार येवपाचें लोकांनी रस्त्यार येवपाचें आनी तुमी हांगासर पळोवपाचें आनी वयपाचें आनी सांगपाचें ना आमचें तें हें टेंडर जावंक ना हें जावंक ना केन्ना जातलो लोक मेलेकूच तुमी टेंडर तुमकां कितें जाय पळय तेन्ना तुमी रोखडे इम्प्लिमेंट करतात आनी पास करून उडयतात तेन्ना तुमकां कांय लागना आनी अशें कितें आसता पळय तेन्ना तुमकां टेंडर ना ते हें काडूंक ना तें काडूंक ना जाता पण हांव लोकांक आतां म्युन्सिपाल्टीक सांगता की हे आतां आजून हो निकतो टेलर आहा पिक्चर आजून सुरू जावपाचें आहा तेन्ना हेच्या पयलीं कितें आहा तें काम करून घ्या सगळें सारकें नाल्यार मागीर आमी कितें म्हटलें तुमकां मागीर तुमी हें करूं नाका थँक्यू आतां सचिनान कितें सांगलें की म्हापशेचो आमचो जोजो बाब म्हापसा खोर्ले येयल्लो हांगा पावस पडटालो म्हणून ताका खंय छत्री धरलेली आतां एक गोश्ट तुमकां सांगूंक करता की म्हाका तरी केस आसा पावस जर वचून जर पडलो म्हाज्या केंसान जर उदीक जर उरलें म्हाका थंडी जावंक शकता कळ्ळें छत्री कोणाक धरपाक जाय जे तकलेचे केस आहा ताका छत्री धरपाक जाय छत्री कोणाक धरल्या ज्या मनशांक केस ना ताका पूण एक गोश्ट सांगूंक करता आमचो आमदार हो सारको यंग डायनेमीक म्हणटा कोण म्हणटा गोंयचो चीफ मिनिस्टर जसो बाप म्हणटा तो डायनेमीक तेन्ना आयज तो खणटा खंयसर जी आमोले तेंचे JCB घालता थंयसर खणटा खणपाचे खंयसर जे आमचे ते कोणुरीचे घर आहा सातेरीचे जंक्शन जे आसा थंयसून जे कॉन्क्रीट जे घातलेले आसा आनी जे लोकांनी एनक्रोच केलेलो नाला जो आसा तो पळोवंक शकता तुमी हांगासून जें उदक सुटना आमचो एक खोर्ले दिगंबर देवरायचो शिंदे जो आसा आतां तेजें नांव देवेंद्र शिंदे तेजी सोसायटी आहा न्हू तेजे फाटल्यानसून सगळें उदक येता तो स्टॅक जाता आनी कंप्लीट हांगा उसापकाच्या तोंडा समोरसून ते येता आनी भितर वयता पूण WRD डिपार्टमेंटाक सांगूंक करता हांव तुमी येतात तो JCB थंय घालतात ही सच्ची स्टोरी जाल्या 10 वर्सां पासून पळयता पावस पडलो काय ना म्हापशेचो आमदार थंय येता पयलीं फ्रांसीस डिसोजा येतालो ताका छत्री धरताले आनी कितें धरताले तो JCB घालतालो फोटो घालतालो तेजे वांगडा सगळे BJPचे कार्यकर्ते येताले PWDचे ऑफिशियल येताले आनी कोण कोण येताले फोटो घालताले आनी दुसरे दिसा वयताले ही स्टोरी जाल्लेली आसा पूण हें आमकां नाका JCB हांगा घालता कळ्ळें म्हणूंक जाय खंयसर WRDचो डिपार्टमेंटाचे जे इंजिनियर जे आसा तेंच्यांनी इवन वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसा ते कॉन्क्रीट जे हेका घातलेले आसा नाल्याक जे घातलेले आहा ते कॉन्क्रीट घातलेले कित्याक लागून खबर आसा की रिटर्निंग वॉल दोनाय सायडीक जी आसली तो खणून तो व्हाळ जो आसा नाला जो आसलो तो रूम जातालो लोकांच्या घरांक कितें प्रॉब्लेम जावंक फावना म्हणून तो दोनाय सायडीक कॉन्क्रीट घातलेले रिटर्निंग वॉली घातलेल्यो
तेंच्यांनी कितें केलें इंजिनियराक कमिशन मेळोंक जाय म्हणून ते ग्रावंडाचेर जो फ्लोर जो आहा उदीक जे व्हांवून जे वयता तेजेर हेंच्यांनी ठीक जवळ जवळ 30 ते 40 सेंटीमीटर PCC घातली कॉन्क्रिटाची. कित्याक लागून 1 क्युबिक मिटर जर 4,000 जर धरलो तेजेर एका क्युबिक मिटरा फाटल्यान हांकां 1000 तरी कमिशन मेळपाक जाय न्हू. अशें जर एक जर 1000 क्युबिक मिटर जर जाले तर कितले पयशे जाले. पूण हे आज लोकांक कोणाक खोळांक घातले BJPच्या सरकारान आयज की सर्वसाधारण जे लोक जे आसा. आयज तुमकां उदाहरण दिता की हांगा एक श्याम सुंदर कार्यक्रम म्हणून थंयसर एक वॉल्टाक पेपर विकतात तुजो चेडो ते चेडे घरान एकटो मनीस कामाक ना तो सकाळी फुडें उठ्ठा हे गोंयच्या लोकांक कळोंक जाय म्हापशेच्या आमदाराकूय कळपाक जाय. तेजो बाबा श्याम सुंदर कारेकर जवळ जवळ 2017 पासून एप्लिकेशनान दीत आहा डिझास्टर मॅनेजमेंटाक दीत आहा. डिझास्टर मॅनेजमेंट कोण चलयता ताका दिता मामलेदाराक दिता डेप्युटी कलेक्टर गव्हर्मेंट ऑफिसराक सगळ्या लेटर दिता की म्हाज्या घरान जे पावसाचें उदीक जें येता हें आपल्याक नुकसान जाता. तेजी 3 वॉशिंग मशिनां पिड्ड्यार जाली तेजे TV पिड्ड्यार जाले मोबायल पिड्ड्यार जाले ताका बसपाक मेळना न्हिदपाक मेळना. तो मनीस जेन्ना तुमकां एप्लिकेशन जेन्ना बरयतात तेन्ना आमकां नुकसान भरपाई दी म्हणून सांगता तर मुख्यमंत्री खंयच्या तोंडान सांगता. काल येयल्लो मरे हांगा कोण एक्सपायर जाल्ले आमचे कोण ते खबरी गेल्लो तेणी हांगा पळयला डिझास्टर मॅनेजमेंट जे आसा हे नांवा पुरती जर आयज म्हापशेचे MLA जर पडलेले आहा न्हू जाल्यार तेजो लॉंग ड्यूज जे कित्याक लागून ते करूंक ना. आमी मागता हांगा कित्याक लागून लोकांक नुकसान जाता. आमुलेन प्रत्येक लोकांच्या घरान उदक वयता ते लोक डेली सांगून सांगून वाजले आनी आयज परिस्थिती अशी आहा की कोण उलयल्या उपरांत BJPचें सरकार कितें राग काडटा. आमी सांगता कितें की हे BJPचें सरकार हांगा JCB घालता न्हू तेंच्यांनी वयर साखरी देवळा पासून तो नाला जो आसा ते उदीक जे आहा सगळें हेंच्यांनी कितें केलां वयले खोल्लेचे दोंगर जे आहा वयर लोकांनी घरां बांदलेलीं आसा. वयल्या लोकांनी घरां बांदलेल्या उदीक न्हू ते सायडीक एकाच नालाक गेलेले आसा. हाचें कारण कितें जाता आमी बेजिकली खोर्लेकार जे आदी पासून जे रावता जवळ जवळ 200, 300, 400 वर्सां जालीं ते लोकांक हांगा प्रॉब्लेम जाता. हो म्हापशेच्या आमदारांक आयज कितें जाला वयरसून मतां मारता ते वयल्या लोकांक तो प्रोटेक्ट करता पूण सकयल लोकांचें कितें आयज बाजार म्हापशेचो अक्षरशः ह्या गोश्टी लागून भरता होच नाला हेच उदीक सगळे बाजारांत म्हापशे चल्ले. हेका लागून म्हापशेच्या आमदारान कितें करपाचें जेन्ना पावस पडटा तेन्ना तो हांगा छत्री घेवन आपणाक कितें जावंक फावना पळोवपाक येता. पूण आमदार जे कशें आसपाक जाय की प्रत्येक लोकां कडेन वॉर्ड मेंबरा कडेन वचोन पयलीं भोंवन वचपाक जाय. 2 वर हो एक हांगा म्हापशान काम करपाक जाय न्ही तर हो आयज म्हापशान खंयच्या तुमकां कॉर्नराक दिसता जाल्यार पळोवपाक जाय MLA तेज्या वांगडा जे कावन्सिलर जे आसा ते खंय दिसता तुमकां ते फक्त बाजारान तेंच्यांनी कमिटी काडलेली आहा म्हापसा म्युनिसिपल मार्केटाक. सगळे जाण म्हापसा म्युनिसिपालिटीक एक मोह आसता न्हू मूस कशें आसता ते बाजारान आहा हांगा कोण लक्ष घालतलो. पूण हांव प्रत्येक गोंयकारांक सांगूंक करता कित्याक लागून म्हापशा मतदारसंघात जो MLA जो आसा हो म्हापशेकारांक लागून आयज काम केलो दिसना. काल तो गव्हर्मेंट ऑफिसराक आपयता आनी सांगता काल की जे कितें गोश्टी आहा ते तुमी येवन काम करा. आतां पावस पडलो मरे आतां सांगतलो कितें पावसान काम जायना म्हणून आमी म्हापशेकारांनी कितें करपाचें खोर्लेकारांनी कितें करपाक जाय. आयज आमी स्पश्टपणे सांगता जे खाज येता थंय हो खाजे ना हो भलतीच कडेन खाज येता. खाज येता वयर म्हळ्यार ते सायडीक JCB थंय घालपाक जाय थंय घालून थंय खणपाक जाय न्हू थंय ब्रेकर घालपाक जाय आनी कॉन्क्रीट खणपाक जाय आसलें तो करिना तो हांगा खणटा. हांगा कितली JCB तुका माती येतली वयरसून जी व्हांवून जी येता ती आतां ते सांगूंक करता BJPचे कोणाचे एक आमचे कावन्सिलराचें एक कार्यालय आसा तेच्या फाटल्यान जी बिल्डींग जी आसा कोणाची न्हू ती कंप्लीट बिल्डींगेन कितें जाला ती बिल्डींग रस्त्याक हेका नालाक एनक्रोच केलेली आसा आनी तें उदक जें आहा न्हू तें कोणच्यान येना तें डिस्टिलींग करपाक जाय तें कोणच्यान डिस्टिलींग करपाक जाय. देवराय शिंदेचें शॉप जें आसा न्हू तें उदीक आपडटा ते पात्रावर वचून घरकाराक मेळोन वचून तेंच्यांनी तें काम उदीक स्मूथ स्लो करपाक जाय. तेन्ना थंयसर जर सारकें करीत न्हू हांगा रस्ते वचून उदक कराचे जंक्शनाक कशेंच बुडपाक ना हें हांव सांगूंक करता. म्हणून हांवें मुद्दम येतात हांगा इन्स्पेक्शन करता पेपरार फोटो काडटा आनी चल्ले. पूण खरें कितें आहा तें लोकांक कळना. हे WRDचे इंजिनियर जे आहा तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी म्हापशेच्या आमदाराक हांगाले खोर्लेचे रहिवासी जे आदी पासून जे आहा तांकां वचून मेळात तांकां खबर काडप बाबा हे कितें प्रॉब्लेम काय म्हणून. आमदार काल सकाळचो पोरो आनी यंग डायनेमीक जर म्हणटा जाल्यार म्हापशाक लागून तो कितें करता हो मोठो प्रश्न आसा. म्हणून तुमकां हांव सांगता कितें जी गोश्ट घडलेली आहा न्हू ते म्हापशेकाराक हो आमदार हो केन्नाच वयर काडचो ना. आनी तो सांगता म्हापशेचे लोक थंय ताका कंटिन्यूस निवडून दिता भायल्या लोकांनी उलोवपाचें ना म्हणून. भायलो लोक हांगा टॅक्स फारीक करता भायलो लोक हांगा गाडयो घेवन येतात भायलो लोक हांगा भोंवता भायलो लोक घेवन गाडी पार्किंग करपाक हांगा तुमकां पयशे दिता. आदी केन्ना जमांक नासले हे हांगा गाडी करपाक पार्किंग सुद्दां पयशे घेता जाल्यार तुमी आयज म्हापशेचो बाजार कोणा लागून केलो आहा ते लोक भायले येतलेच आनी म्हापशा शहरा बद्दल उलयतलेच. थँक्यू. आतां आमकां संजय बाब उलयलो पळय भायले लोक येयले आनी भायले लोक म्हणटा पळय हांव एक स्पेसिफाय करूंक सोदतां की तुमकां हांव सांगूंक सोदतां पण विचारतलो. आयज काल एक रायन बायब आमचो
लायन ब्रागान तेणें एक स्टेटमेंट केलो त्याच्या थंयसर अशेंच उदी गेले तेणें JCB बी घालून तेणें कितें स्पेसिफाय केलें की आमचो मायकल बाब काम करूं शकता तो आपूण स्वता हें करून जाल्यार आमचो आमदार डायनेमीक म्हणटा तो संजय बाब आनी यंग आसा म्हणटा पण काम खंय करता तो सांगता ते असं स्टेटमेंट दिता की आपल्याक 5 वर्सां 6 वर्सांच जाली मानता 6 वर्सां जाली पण दिलेल्या लोक शिवोलेन पयल्याच वर्सा तिजे येवन तिणें थंयसर डेव्हलपमेंट दाखयलें हां एक घेण्यासारकी गोश्ट आनी आमच्या हांगासर 40 वर्सां आसा तीच परिस्थिती आहा कांयच डेव्हलपमेंट सारकें न्ही एक तेणें फक्त तो बस स्टँड मारला तो बस स्टँड न्ही तो गोरवाचो स्टँड तो बस स्टँड म्हणिनात ताका आनी कितें आहा सांगचें म्हाका तुवें कांयच ना आनी हांव आतां तेंची महिला मंडळां आनी ते यूथ हे आहात पळय ते आयज काल खंय गेले जेन्ना हे उदीक येयलें पळय तेन्ना आमची भयणी भावां बायलां बी आहली तेंच्या घरांनी उदीक केलें तेन्ना ही लोक खंय आहले तेन्ना खंय न्हिदले हे लोक जेन्ना तुमचो कोण व्हडलो येवपाचो आसा पळय तेन्ना तुमी सगळ्या लोकांच्या घरांनी रात दीस भोंवतात आयज काल कित्याक येवंक ना तुमी हो प्रश्न मोठा मागीर हेका तुमी येवंक जाय न्ही असल्या हेका येवंक जाय तेन्ना तुमी कोण येना थँक्यू एक्चुली पळोवपाक गेल्यार म्हापसाचो आमदाराचें नांव गाजता जेन्ना सुलेमानाचें नांव गाजता जेन्ना म्हळ्यार सुलेमानाच्या थ्रू हांव म्हापसाचो आमदार कोण तो म्हाका आमकां कळ्ळें ते सायडीन पणजे सायडीन म्हळ्यार तेज्या पयलीं काम कितें करता तें कांय कळनाशिल्लें पूण डायनेमीक म्हणटालो कोण चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आतां कसलो डायनेमीक आनी खंयचे हितून तो डायनेमीक आहा तें रिसर्च करपाची गरज आहा पूण एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां की डिझास्टर मॅनेजमेंट जे हे डेप्युटी कलेक्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा डिझास्टर मॅनेजमेंट काम कितें करता तें म्हाका सांगचें ते एकदां तरी तेंची टीम जी आहा पळय पावसा पयलीं ते खंय भोंवता ना ते आतां म्हाका दुसरी विचारपाक जाय की तांच्यांनी एक तरी मिटींग जे डिझास्टर जावपाक शकता तांचे कडेन मिटींग केल्ली आसा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कितले कितले लेटरां पावला की हिल कटिंग जाला थंयसर आनी ते डिझास्टर जावंक शकता म्हणून कितल्यो एप्लिकेशनां जी पंचायत लेवलाचेर टू हांगासर आमचे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पावला अपघात जावंक शकता म्हणून दाखया पळया एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगा पळया एक सुद्दां आसपाचें ना कित्याक आसपाचें ना हांकां फुकटाचो पगार घेवन बसलेले आहा थंयसर तांकां काम धंदो ना आनी जेन्ना कोण मरता पळय तेन्ना ते भायर सरून येतले एक्चुली डिझास्टर प्रिवेंट करपाचें काम हें डिझास्टर मॅनेजमेंटाचें डिझास्टर मॅनेजमेंट खंय आहा डिझास्टर मॅनेजमेंट न्हिदलेलें आहा बरें डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या वांगडा मिटींग कंडक्ट करपाचें काम हें लेजिस्लेटराचें आमदार खंय आशिल्लो आनी हें बुट्टा तेन्ना भायर सरतलो एक्चुली पळोवपाक गेल्यार व्हाळा मुद्दम पळय 20-30 वर्सां पयलीं जेन्ना पावस येतालो पळय तेन्ना माती अशी देंवून येनाशिल्लें नितळ उदक दिश्टी पडटालें आयज व्हाळांनी पळय कितलोय पावस पडलो जाल्यार माती दिश्टी पडटा ब्रावन कंप्लिटली माती दिश्टी पडटा देंवून येता थंयसर कित्याक वयर खणलेलें आहा तें सकयल देंवून येवपाक जाय आनी ताका देंवतला म्हणून 1-2 म्हयने तुका तसलेंच उदक दिश्टी पडटलें आज सरकाराक एकूच विनंती लावंक सोदता फक्त ती पब्लिसिटी स्टंट बंद करा आनी ग्रावंडाचेर येवन कामां करपाची गरज आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की लोकांक ते 1000 लोक परत तेच व्हरून सगळ्या कडेन बसयता आनी लोक आपल्याक जॉईन जाले म्हणून सांगता खरें तुमचें कमळ फुलोवपाक जाय न्हू जाल्यार तें कमळ गांवांनी जेन्ना बुडटा पळय तें बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा तेन्ना तुमकां कळटलें बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा जेन्ना काल जो इन्सिडंट तर घडलेलो आनी तो तर व्हांवून गेल्लो कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची कोण घेवपाची ल्हान भुरगे तो तेज्या जाग्यार तर ल्हान भुरगे थंयसर गेल्ले मर थंयसर कोणाक सोडून मागीर कोण जबाबदारी कोण घेतलो आलो मागीर फक्त 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो आलो लहराई जात्रेक जे भाशेन लोक गेला त्या भाशेन 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो आलो म्हणल्यार मनशाची व्हॅल्यू त्या टायमाचेर करपाचे 10 लाख न्हू हे चेडूं भुरगे म्हणून ताका 5 लाख दिवपाचे सो सरकारान डिझास्टर जावचे पयलीं कित्याक तुमी दोंगर खणून दवरल्या ओपन दवरल्या हे वायनाड जे जावपाची शक्यता भरपूर आसा गोंयान हांगासर म्हाका हांव पळोवंक ना हांगासर पळोवपाची गरज आसा पूण हे जावच्या पयलीं प्रिव्हेन्शन करप हे सरकाराचें काम जोशुआन मातसो दोळो ओपन करपाचो डिझास्टर मॅनेजमेंटाक आपोवन बसोवपाचो आनी जे म्युनिसिपालिटीन जे न्हिदलेले आहा वर्सूयभर न्हिदता पळय तांकां जागृत करपाची गरज आसा पयर आमी खोल्ले आयज जेन्ना पावस पडलो 2 दिसां पयलीं तेन्ना सगळ्यान डेंजरस सिट्युएशन आमी म्हापशा खोल्ले हांगासर पळयलें आनी म्हाका जाल्यार हांगा दिसता कितें सांग म्हाका बदल दिसता
हे जे मिरयतात न्हू न्यूजांचेर म्हाका बदल दिसता म्हाका बदल दिसता कसलो बदल दिसता रे लोक व्हांवताना दिसता मरे हांगा शेतां पुरतना दिसता डोंगर कापतना दिसता झरे न्हंय बांय आटयतना दिसता कितें आयज सगळीं रानां आमची काबार करून सोडल्यान तुमी आयज खऱ्या अर्थान म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकांनी जेन्ना उलोवंक जाय न्हू तुमी मरे लोक सगळे भियोन घरान आसा जॉब मेळटलो म्हणून जॉब मेळटलो हे जॉब दितले हे मेले जॉब दितले हेंच्यांनी इकून खाल्ले सगळे अरे जॉब स्कॅम जाले जे जॉब तुमकां मेळपाक जाय आसले ते जॉब स्कॅम जाले विचारले तुमी आयज तुमी वकी आहात घरान आयज तुमचो गांवाचो गांव व्हांवून वयता लोक गटारान व्हांवून वयता तरी उलयनात वास्को पणजे मडगांवसून लोक येता तुमच्या खातीर उलोवपाक आमी नेट मारिना रे पूण तुमी भायर सरा मरे अरे पयर जेन्ना इन गोवा न्यूजान एक रिपोर्ट केलो बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन होणको पडला म्हणून हो संजय बर्डे रातच्या 10:30 वचून तो होणको भरून येयला फातर घालून कितें ही परिस्थिती म्युन्सिपाल्टी कांय कामाची ना PWD कांयच कामाची ना आमदार कांयच कामाचो ना पंच कांयच कामाचो ना सरपंच कावन्सिलर आमचो चेअरपर्सन कांयच कामाचो ना हेंच्यांनी अक्षरशः लोकांक आयज मारून उडोवपाचो हेंच्यांनी सुपारी घेतल्या हेंच्यांनी अरे ही बारीक बारीक कामां हेंचे कडेन जायना गटर क्लीन करपाची कामां जायना अरे जेन्ना पावस वयता तेन्ना एमीचे कर्तव्य जाता बाबा रे तो लोड खंयच्यान येयलो एक रिपोर्ट तयार करपाचो आसता कितें तो लोड खंयच्यान येयलो कोणाक कितलो इफेक्ट जालो खंयच्या घरान उदीक गेलें कितें कोणाक त्रास जाले हो रिपोर्ट काडून मागीर ती कामां करपाची आसता तर तुमी मेल्यान खुर्चे गरम करतात टायमपास करून येयले हांगासर हजार कोटी रीण केला मरे हजार कोटी रीण केला खंय म्हणले पयशे कोणाच्या मड्यार घातले पयशे ते आणि आयज एक पावसान हे सिच्युएशन जाले कितें लोकांनी भोगपाचे तुमकां पगार मेळपाचो तो मेळटलो आणि आमदार एसेंब्लीन बील घालतात पगार वाडया म्हणून तुमची पोटां फुटल्यान लोकांच्या मड्यार पयशे करपाक उठले तुमी आतां हांवें सगळे खोल्ले हांवें इन्स्पेक्शन करून पळयलां आतां फुडें जेन्ना पावस येतलो न्हू लोकांचे भिंती कोसळटले लोकांक न्हिदोंक मेळचें ना उदीक वचत जाल्यार घरान हेची जाणीव कोणी करून घेवपाक जाय आमदारान करून घेवपाक जाय कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आहा तेणी करून घेवपाक जाय म्युन्सिपाल्टीन करून घेवपाक जाय जाल्यार तुमी कांय ना कुत्र्यांचेर टॅक्स लाया कुत्र्यांचेर टॅक्स लाया मनशांचेर पळोवं नाका अरे तुमी लुटून खाल्ला आणि ह्या बोडगेश्वराच्या स्थळान जेणी खाल्ला तेका भायर काडचेच पडटले कित्याक आयज सामान्य लोक हे भोगता आमदार एसी गाडयेन भोंवता एसीन रावता सामान्य बाबडो एक खोपटेन जो लोक रावता न्हू तो हो सगळो आयज पावसाचो कोप भोगता आनी कोणा खातीर भोगता तुमच्या हलगर्जीपणा खातीर डिपार्टमेंटाच्या हलगर्जीपणा खातीर हांव जाल्यार एकूच सांगपाक सोदता आयज ह्या आमदारांक मंत्र्यांक भिवपाची गरज ना आयज भायर सरपाची गरज आसा तुमी आयज भियोन उलयना न्हू कितें हे फुडें तुमकांच म्हारग पडटले आयज तुमी उलयले तुमचे गांव वाचतले अरे कसल्याच गोष्टी तुम्ही उलोवंक सोदिनात रे कसल्याच गोष्टी बारीक गोष्टी उलोवंक सोदिना उलया पांयां पडटा उलया नाल्यार गटारान व्हांवून वयतले कितें विचारा त्या आमदाराक हे करपाक तुका आमी वोट मारलेलो काय म्हणून देव बरें करूं आणि एक गोष्ट सांगूं करता मुख्यमंत्री म्हणटा आपणाक बदल जालोलो दिसता जोशुआ म्हणटा आपणाक 6 वर्सां जाली तर हांव तुमकां बदल जालेले मनशाक सांगून दिसता जर शामू कारेकराच्या घरान जर परत जर उदक जर भरलें हांव मरे ती प्लास्टीकची कमळां हाडून तेच्या घरान सोडटलो आनी सांगतलो तुमची प्लास्टीकची कमळां जी आसा न्ही ह्या लोकांच्या घरान वचून कमळ जे आहा चिखलान जे खुलताले न्हू ते प्लास्टीकचे लोकांच्या घरान वचून सत्यानाच लोकांचो करता थंयसर हे कमळ प्लास्टीकचे फुलता म्हणून ओरिजिनली हांव कमळाची फकाणां करिना ते सरस्वतीचे ते आमी ताका म्हणटा कमळ जे आसा हे देवाचें कमळ हे तुमकां सोबाना खरोखरच तुमकां जर दिसता हिंदू खत्रेमे जर आहा जाल्यार खोल्ले जे लोक हिंदू जे लोक आसा हे BJP पासून खत्रेमे आसा हे तरी म्हाका तरी दिसता थँक्यू संजय बा एक क्वेश्चन उसपकाराकडे आम्ही पळयलें की एवरी इयर आता जंक्शनाची उदक भरता आणि बुट्टी येता लोक व्हांवन वयताना पळयलेले आसा ह्या हितून जायत्या जाणांनी आरोप केलो म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचेर की साफ सफाई जायना म्हणून ओके डिसल्टींग जायना कचरो आमी पळयलो की जेन्ना गटारान येता हेका तुमी कित पर्यंत लोकांक जबाबदार धरता कित्याक जायतो कचरो आमी पळयलो की बाटल्यो प्लास्टीक म्हणा गादयो शेंद्र्यो जेन्ना व्हांवून येता ह्यो कोणाच्यो बरोबर क्वेश्चन बरो केलो प्लास्टीक इंडस्ट्री जी आहा न्ही गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जे लायसन्स दिली कंपनीक जे न्ही
हे गव्हर्मेंटूच जबाबदार आहा. प्लास्टीक जे लोक यूज करतले म्युन्सिपाल्टीचे मनीस खंयच्या टायमार येता भरमून व्हरपाक, एक गोष्ट जाली. सेकंड गोष्ट, लोक जे हांगा हावस टॅक्स म्युन्सिपाल्टीचे एरियाचे फारीक जे करता न्हू हावस टॅक्स, तेंचे रस्त्याचेर रस्ते सारके करपाक जाय, गटर सारके करपाक. हेची गटरान जर हेची पॅक जर आसा, आतां मेन प्रश्न खंयचो आहा, नाला जे आसा न्हू कित्याक लागून करता, पावसाचें उदीक जे गटरांसून व्हांवपाक जाय म्हणून. येस. बरोबर. रस्तो जो तयार करता हो रस्त्यासून गाडी चलोवपाक जाय म्हणून, आनी नाला जे आसा न्हू ते पावसाचें उदीक सगळ्या गटरांसून तितून व्हांवून वचपाक जाय म्हणून. बरोबर न्ही. लोकांचो कितें रोल हा हितून, लोकांचो कितपर्यंत रोल हा? एका जबाबदार स्थानिक लोकप्रतिनिधी निवडून दिलेले आसा न्हू, तांकां हांगा गार्बेज भरपाचे डस्टबीन दवरींग आसात. जर दवरलेले, तर हेंच्यांनी जर हाडले जाल्यार दाखयता 10 लाख रुपया खर्च केला म्हणून कोणाक, तर 1 लाखाचो खर्च जरी हाडून सुद्दां दवरतो धाकटुले, तर ओवरफ्लो जाता रस्त्यार पडटा. जे हेजो रिजल्ट कितें जाता, ते रस्त्यासून गटरां व्हांवून चल्ले, भायर ओवरफ्लो जाता न्हू, ते पडले काय ना भायर पडटा. म्युन्सिपाल्टीचो मनीस खर्च आज बाजारांत तुमकां दाखयता, अक्षरशः म्हापशांत कचरो भरलेलो आसा. म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सील जे आहा न्हू, जवळ जवळ 1,25,000 ते 30 लाख रुपया आयज म्युन्सिपाल्टी लेबरांचे खर्च करता, स्टाफांचे खर्च करता. आयच्या दिसा म्हयन्याच्या म्हयन्याक, तर म्हापसा म्युन्सिपाल्टी आमच्या म्हापशा शहराक लागून कितें दिता? सो रितसर गार्बेज कलेक्शन जायना म्हणून हो कचरो नालान गटारान येता अशें म्हणटा तुमी? जाता तर वयता. सरकारूच जबाबदार आहे का? आमचे लोक जे म्हणटा न्हू, लोक जबाबदार ना. म्हाका सांग, बिल्डिंगेचे लोक रावतात, तांकां सरकार तेंचे डस्टबीन आसा थंयसर, बिल्डिंगेचे लोक येतात आनी आमच्या सावकान उडयतात. आमच्या घरा कडेन आमी ताका 100 फावटी घट धरले, येतात व्हाळान उडयतात. हेचे व्हडले व्हडले बिल्डिंगेचे बांदतात न्हू, तेंचे कडेन खंय प्रॉपर प्रोविजन आसा, ते येतात मरे आमच्या नाल्यांनी ते उडयतात. हे लोक खंयसून येयलेले आहा? बरे गोंयकार उडोवचे ना, हे भायरसून जे लोक येयलेले आहा, हे प्रमोद सावंताक जे मारवाडी बी लोक जाय न्ही, या धंदो ते आमकां दिता म्हणटात, हेच लोक मारवाडी आमकां फोंडान घालतात. बरोबर मरे. ही गोश्ट आसा आनी भायल्या लोकांक गोंया बद्दल प्रेम ना. हे प्रमोद सावंताक भायल्या लोकां बद्दल प्रेम आसा, कळ्ळें. पण आमचे मिस्टेक काय ना, म्हापशेकार हेच करचे ना. हे खरे नीज गोंयकार जे आहा न्ही, हे कशेंच करचे ना. हे भायले लोक अशें करतात. गोडशीत बी हा पयला जाल्यार तुजी न्यूज हाडूंक शकना म्हाका.